पापाचे अनपुताचे अनपोईत आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या येशु ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग अनपोईत आत्म्याचे एक वर तुमचे सव्य आसू तुमचे सव्य आसू. प्रीतीच्या भनीभावनो या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना सदांच ताच्या पावलांनी चलूंक ताच्या मोगाच्या उच्चान आमची काल संभरूंक आनी वच मोग आमी दुसऱ्या सुवें विस्तारूंक वायट आसा ते नकोयत करूंक जेजूची कृपा आनी बळ या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पयत रितीन फावा ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी हांव पातकी सरपदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तळून सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें सादी पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत बाकीन सदां साकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपदिदा देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावोंक आमेन. प्रार्थुया मोहिमेवंत देवा सर्वपदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फाव कर. आमी मागता आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी आनी पयत आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी रासव चलयता सासनाच्या आसना आमेन. बागीवन पावलून एफेस्कारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो ह्या खातीर जाचे थावन सोर्गा आनी संवसारांत सगळें बापूयपण उपजता त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटां. तोच बाप आपले मोहिमेच्या बांडारांतलें काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमचें ओतोसकोन ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं घोटायेन वाडत वचूं आनी क्रिस्त तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं तिकान करूं. हे पोरी तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगांत रिगूं. रुंदाय लांबाय उंचाय आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बळ मेळटलें आनी सगळे जाणवाये परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी ओळखतल्यात. आनी तुमचे बोर्ते वरवीं तुमी देवाचे सोपूर्ण बोर्तेंत भितर सरतल्यात. जाची पदवी आमचे भितर वावरीत आसा आनी आमच्यान मागूंक व चिंतूंक जाता ताचे परस इस्पा भायर ओदीक करूंक शकता ताका पिणकेचे पिणकेंत
पवित्र सोबे मोदे आनी क्रिस्ता जेजू सोवे सासनाचा सासनाक मोहिमा आमेन। देवाचे उतर है देवाचे वडुकार आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराचे प्रीतीन संसार उपट बोल्ला सगळी म्हणया सर्वेस्पराचे प्रीतीन संसार उपट बोल्ला। बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोषाचे उल्लास सोडात प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकांनी सोंपता सितार वाजोवन ताका दिनवासात धा तारांची किन्नोरी दवरून ताका सोदगीतां गायात। आमचो जबाब सर्वेस्पराचे प्रीतीन संसार उपट बोल्ला। सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें सोगलीं ताची कर्तुत्वां विस्वासीपणाची नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची। सर्वेस्पराचे प्रीतीन संसार उपट बोल्ला। आमचो जबाब सर्वेस्पराचे प्रीतीन संसार उपट बोल्ला। सर्वेस्पराची मांदावळ सासनाची ताच्या काळजाचे अंतरेक सोस्तीचे सोस्तीक तोखता सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखता ती पोरसा बागी उसले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्यात। आमचो जबाब सर्वेस्पराचे प्रीतीन संसार उपट बोल्ला। सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विश्वास ठेवतात असल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दाणो दितलो। आमचो जबाब सर्वेस्पराचे प्रीतीन संसार उपट बोल्ला। उद्गाराक सगळीं उबी रावया बापा स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दोनया हांव तुका दिनवासता कित्याक सोर्गीच्या राजाचे गूट तुवें लानाक उक्ते केले। सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लोका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान मोहिमा तुका सोम्य जेजून आपल्या शिशांक म्हणले संवसाराक उजो घालूंक हांव आयला तो पेटलेलो पळोवंक म्हजे काळीज अंतरेकून अंतरेकता हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पर्यान म्हाका कशे भाशेन जिवान जीव ना जाला हांव प्रितुमेचेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता हांव तुमकां सांगता ना बगर भेद घालूंक हांव आयलां ह्या फुडें एकाच घराब्यान पांच जाणां मदें अशी फूट पडटली तेगा दोगांचे राड आनी दोगां तेगांचे राड बापूय पुताचे राड आनी पूत बापायचे राड आवय धुवेचे राड आनी धूव आवयचे राड सासू सुनेचे राड आनी सून सासूचे आड जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका ख्रिस्ता प्रितीच्या भणी भावनो आयच्या शिवटमणान जेजू म्हणटा संवसाराक उजो घालूंक आयला आनी तो पेटलोलो पळयल्यार म्हजे काळीज अंतरेकून अंतरेकता संवसाराक उजो घालूंक आयला आमी म्हणटले कितें म्हणलोयता काय जेजू संवसाराक उजो घालूंक आयला प्रितीच्या भणी भावनो कसल्या उज्याची खबर कोत्ता काय जेजू प्रितीच्या भणी भावनो उजो आमी पळयता ताचो वेगवेगळो उपयोग आमी कोत्ता जावं कडेन उजो आमकां थोडाय आसा जाल्यार गोरमी करपाक उजो वापरता जावं कडेन गोल्ड स्मिथ आसात ते भांगार कोत्तात पळय ते भांगार कोडोवपाक उजो उजार कोत्तात
जाओ कोडे कमी रान पाक उजा उजो उजार कुत्ता जाओ कोडे एक बेकरीन पाव भास पाक उजो उजार कुत्ता कितलाच वस्तु कटीर आमी उजा उजो आमी वापुर कुत्ता उजो गरजेचो आदल्या करारान उज्याची खबर आमकां मेळटा जायते फावटी मेळटा एकूच कोणी सांगता मोजिसाच्या टायमार जेन्ना मोजिसाक देव उलो कोत्ता पळय तेन्ना चिरकुटांनी जी खबर आमकां मेळटा ह्या चिरकुटां जळटालीं उजो पेट्टालो पूण ताका कांयच जायनासलेलें आनी मोजीस आपयता आनी देव ताचे लागीं थंयचो सान उलयता मोजीस मोजीस आनी देव मोजिसाक थंयसर विचून काडटा नोया करारान आमी पळयता उज्याच्यो जिबो शिसांचेर सेनेकलान देंवता पयत आत्मो देंवता उज्याच्या रुपान जाल्यार हो उजो बळ दिता आनी ह्या उज आनी पयत आत्म्याच्या बळान शीस जेजूक भेन आसना परगोडटा जाल्यार जेजू ह्या उज्याची खबर कोत्ता जाल्यार कसल्या उज्याची खबर कोत्ता मोगाच्या उज्याची खबर कोत्ता मोगाचो उजो आनी कसलो तो मोगाचो उजो ह्याच उज्यान जेजू भरलोलो जेजे काळीज लासताले मोगाच्या उज्यान आनी ह्याच मोगाच्या उज्यान ताणें आमचे खातीर कुसार मरून प्राण दिलो कित्याक तो आमचो मोग कोत्ता म्हणोन ह्याच मोगान तो आमचे खातीर मेलो आमचे खातीर ताणें जीव दिलो ह्या उज्याची खबर कोत्ता मोगाच्या उज्याची खबर कोत्ता ह्या मोगाच्या उज्या खातीर जावं गडेक आमचे मदें टुस्पोट जाय जेजूक साक्षी जावंक आमकां गडेक आगोड जाय दुमाळो कोस वचूंक जाय पूण ह्या मोगाच्या उज्यान आमी मरूंक गरजेचें प्रितीच्या भयणी भावनो 203:80-203 ह्या वाचता फेलिसिटी आनी पेपेचुआ आनी तांचे बरोबर आनी तेगा जाणां वस्तोऱ्यांचो जीव काडटात जिवेशी मारतात कित्याक लागून गाय कित्याक ती क्रिस्ताक गाय जाली देखून क्रिस्ताची पाटलावदार म्हणून पेपेचुआक खरें म्हणल्यार किरेस फॅमिलींतले ताचो घरकार रोमन ऑफिशियल आसलेलो पूण ताचो बापूय पेगन ओन बावटी आनी बापायक नाका आसलेले आपणाची धूव पेपेचुआ क्रिस्तांव जाल्लेले आनी हाकाच लागून ते ताका त्रास करता तूं क्रिस्तांव जाला ती सोडून दी क्रिस्ताक सोडून दी तेन्ना तो एम्परर पाठशाय ताका म्हणटा पळय तूं सिजराक बलिदान पेटय सिजराक बलिदान पेटय आनी हें जें कितें कोत्ताय तें सोडून दी तेन्ना ताणें म्हणलें ना आपूण तशें करपाक ना तेन्ना तो विचारता तूं क्रिस्तांव ताणें व्हडली उमेदीन ताका म्हणलें वय हांव क्रिस्तांव वय हांव क्रिस्तांव तेन्ना खंय पेपेचुआक आनी ताच्या फेलिसिटी आनी ताका सांगात्यांक ताका जानवरां मदें जानवरांक मदें थंयचो ताका धाडटात आनी जानवरां कान कोबार कोत्तात खरें म्हणल्यार पेपेचुआक धाकटें भुरगें आसलेलें निकतेंच चोरमलेलें ताका अप्रोच कोत्ता तुज्या भुरग्या खातीर आनी तुजो बापूय जाणटो जालो ताचे खातीर तोरी सिजराक बलिदान पेटय हें राजी जायना राजी जायना आपणाचो एकूच देव जेजू ताका हांव केशेंत सांडपाक ना आनी जेजू खातीर ह्याच मोगान मोगाचे उज्यान भरून पेपेचुआ आनी ताची सांगाती आपणाचो प्राण दिवंक तयार जाता प्रितीच्या भयणी भावनो आयच्या समाजान घडयेक आमकां क्रिस्ता खातीर दुमाळो कोस सोंसपाक घडयेक पळोवंक ना जायत खेरीत आमच्या गोंयांत ते कोस दुमाळो सोदूंक आमकां पडो ना जायत मरण भोगूंक आमकां पडो ना जायत पूण आयचे कोस त्रास दुमाळो दुसरे तरेचे आसा वेगवेगळेचे कॉन्फ्लिक्ट दुसरे तरेचे आसात जावं घडयेक आमच्या गोंयांत कितलेच प्रोश्ट आसात कितले भ्रश्टाचार चलता करप्शन अनएम्प्लॉयमेंट कितलेच जाणां तोंडाटी ड्रग्साक सांपडल्यात भिकारी वखदांक लोबदोल्यात बेबदिकायेक लोबदोल्यात जायते वायट चलता जावं कडेक आमच्या शिस्तीचेर वायट चलता ओ दुसऱ्या मळार वायट चलता असल्या वायटाचेर आमी झुजूंक
ह्या जेजूच्या मोगाच्या उज्यार आमची काळजां तर लासली तर जाल्या आमी झुजतल्यांव आनी वायट नपयत करूंक आमी वावुरतल्यांव. जेजून आपणाच्या काळार जें कितें वायट चलतलें ह्या मोगान पोरून ताचेर निशेध मारतालो. जें कितें दुसऱ्यांचेर अनाथांक विधवांक त्रास करतालें ताचेर निशेध मारतालो. जें कितें वायट आसलेलें तें नपयत करूंक वावुरतालो. ह्याच मोगाच्या उज्यान भरून वायट आमी नपयत करूंक आमकां आयज उलो. भाग्यवंत पावलो एफेसकारांक बरयतना पयल्या वाचपान आमकां अशें म्हणटा, अशा उज्याचेर मोगाच्या उज्याचेर आमची बुन्याद बांदूंक गरजेचें. मोगान आमची बुन्याद बांदूंक गरजेचें. आनी जेन्ना आमची मोगान मोगाचेर आमची बुन्याद जिविताची बुन्याद बांदता तेन्ना दुबावेरेंत आमी क्रिस्ताक आमी गवाय जाता. वायट आमी उमटून उडोवपाक पावता. हेंच करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान मागतना भाग्यवंत ट्रिझा कलकत्ताची मदर ट्रिझा अशें म्हणटा, आय एलोन कॅनॉट चेंज द वर्ल्ड बट आय कॅन कास्ट अ स्टोन अक्रॉस द वॉटर्स टू क्रिएट मेनी रिपल्स. म्हज्यान एकल्याच्यान आख्खो संवसार बदलूंक जायना, पूण म्हज्यान उदकांत फातर मारूं येता. आनी जेन्ना उदकांत फातर मारता तेन्ना आमी जाणो की ल्हारां बरे भाशेन पांय सरतात, ते भाशेन हे रिपल्स जातात. दुसऱ्यांक एकल्याच्यान उर्बा दिवं येता, उमेद दिवं येता वायटाचेर झुजूंक. मी वायट आसा, गरीब सण आसा, ती नपयत करूंक, हेंच करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्वपरिदा देवपाक मानतात असलें सांग म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेक सविस्तर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगल बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय ते देण्या उरपी तुजी कृपा आनी नितोलकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतले मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शोध निर्मोल जावं दी. आमी मागता जे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोरेस्पोरा थांय उबारता. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदिदार आनी शासनाच्या देवा, सोरकाले आनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलो, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या उर्मेन दुवें ताका सोडयलो. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलपार तुजी तर मोय भावा काडटा. ताचे संगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Shall we both fall?
बापा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवीतपणाची सोर, तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून ईद आनी पवीत कर म्हण मी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दीन वासून तूं मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जॉन सतोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान तीन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणली तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराराचे हे रगत, पातकाचे भोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुंचे पासत ते वारो दिले, हे म्हज्या उगडासा कोरात. बाबाचो गुट परगोटूया सोम्या जेजू आमी ओडो गाता आनी एकांचे जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो मी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडुनीची कास समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमात समेजता. पयत आत्म्या उर्मी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्वरा केपरी तुमीचेर विचतालोलेची पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या यात्निके वर्गा बरोबर तिका आपली ती मोगात वाडोय. पुणून जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेजतांक तुजे परसुरेत मुखमोल पलोवंक पाव कर. आमा समेजतांची दया कर मी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन झुजे तिचे पोती सांगाती, भाग्यवन दोता, भाग्यवन झुजे वाज आनी सोरकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगतात तुजी महिमा सोडूंक आमकां पाव कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता उर्मी, त्यात जेजू उर्मी, त्यात जेजू संगता, त्यात जेजू दाय. पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वपदीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सुरोंदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें चुकलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सुर्गेशा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातखां बकोस आनी आमकां ताळलें पळोवन नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सहजकाय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताचे हेण्याक आमी परसण उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुठोय आनी सोर आकारांतली वाटाय. कित्याक राज वटकी पदवे आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजीया दोत्ता म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पोय सभेच्या बाटाचे डिस्काल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तुमचे ह्या पोटान सांबाळ. सोची येता आनी रासवत उलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सरकाल तुमचे सोमे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती.
सेलेच्या जोडांका पयल्यान की आमी सगळी सुभागे सोम्या तो मजी बदरचे मका फावना पुंचेका सुत्रा मका बलाय के मिलतली जेजू आमच्या काळजांत जियेता जरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रमेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका व्यंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सरेश्वर आमच्या बापा ह्या सोर्गीच्या जोडान पतून पतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सोर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक सुपून सोमसणी आमकां मेलू म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर परिरात्यो बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुया. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कुशल सोदां समी भोवचे कुशल दादो समी रावचे मोगा जिविते कुस्पोरे बाबुना जिविते कोरे. कुशल सोदां समी भोवचे कुशल दादो समी रावचे spore babuna chifite kore amche kaza kushinada nitulame bore utka amso babui asa sorga amche dusuk amche babu